आज आम्ही एकट्याक जावं कारण कितें खंय तरी आमकां काल न्यूज मेळ्ळो हे हांगा ड्रेजिंग करपाचो तेमचो प्रयत्न चालू जाता म्हणून तेन्ना आमचो डिमांड कितें आसा जे पयलीं रिटर्निंग वॉल बांदपाक कोम्यास गेल्ली पळय ती तुमी करा आनी जेन्ना हेमी ते बंद करून 2 फावटी ड्रेजिंग केल्ल्या कारणाक आमच्या नस्ताची वाट लागली आनी आमकां बोटी पंजळ सगळे आमचे घरा पडले कडेन आसा. आमचो आनी एक डिमांड आसा जे आमची ही अरेबियन सी कोस्ट आसा आख्या कोस्टाक 3 म्हयने बोट बंद दवरपाचे. कारण अशें आसा की फर्स्ट म्हयन्याक जे वयता फर्स्ट बोटी ते रफ सिजनान हितून वयता वेदरान आनीक बुडटा अशे खुबशे केसीस जाता. ते फिशरमॅन सेफ्टीक लागून 3 म्हयने बंद करपाचे एक जालो. दुसरो पॉयंट आसा फीश ब्रिडींग पिरियडाक आतां सगळी बांगडो जावं कितें जावं सगळे ह्या आसता सो तेका लागून जाला. दुसरो आनी तिसरो पॉयंट आसा आमचो लेबर. आमचे लेबर जे ओडिसासून येता ते येना पावना. आतां तेंचे शेत आसता लावपाचें शेत लावन बीन ते सारके 3 म्हयन्यान येतले. सो हे 3 म्हयने बंद करपाची मागणी आसा आनी आख्या कोस्टाक बंद करपाचें ना फकत गोंयान न्हू. ड्रेजिंग केल्यार इम्पॅक्ट खूब पडटा पळय. आतां हे आमचे कोस्टाची सगळी झाडां आसली विंड प्रोटेक्टेड झाडां आसली जेका आमी म्हणटा सुरी झाड म्हणटा पियावा रूख म्हणटा ते सगळे आतां हांगा 100 झाडां आसली सगळी गेली पडोन. तुमी हांगा खणटा ते ऑटोमॅटिकली रेंव सकयल देंवता ती हे न्हू फातर न्हू ते रेंव ती तेन्ना ते करपाचें न्हू ड्रेजिंग करपाचें न्हू. आनी तिसरी बी काडटा लोक आनी तिसरे हांगा खूब आतां सद्या पडलेले आसा आनी आमचे हांगा भितरातले लोक जे आसा खूब जाण तिसरे काडटा तिसऱ्याचेर आपले पोट हें करता घर चलयता. ड्रेजिंग केले जाल्यार ते वापस परत पिड्ड्यार जाताले.